स्वर्गीय ब्लेसिंग टाइम मुगाच्या भावा आणि बहिणीनो, ऑक्टोबरची 20 तारीख सुमार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वसाप कीर्तन आणि देवाच्या उतरांचो नियाळ. आज आम्ही सामारिया बार्टिल्ला बॉस्कार्डिन हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 4 ओळ 20 तावन. भावा बहिणीनो, देवाच्या बसवणेविषयी तो बिलकुल दुबावलो ना. बदलाक बावाटान बळवान जावन देवाक तो वाखाणूंक लागलो. आपणे कितें बसयलां ते जारी करूंक देव शकता ह्या दृढपतेनेन तो भरलो. ह्या पासो तसो बवार्थस्थाचे नितिवानपण कसो लेखून आयलो. बवार्थस्थाचे नितिवानपण कसो लेखून आयलो ही उतरां अब्राहमा खातीर मात्र बरयलेली न्ही, आमचे पसतीत ही बरयलेली म्हणयेत. जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुमयाक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलेल्या देवाक आमी सत मानतांव. देखून आमी नितिवंतपण लेखूंक कारण जातले, कित्याक आमच्या अपराधा खातीर ताका मरणा अधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, ताणे आपल्या परजेची भेट केली. जशे काळा उपरांत काळांनी ताच्या भाग्यवंत प्रवादे मारिफात ताणें बसयल्ले, तशे आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यान एका शातिवान सडवंदराक आमचे खातीर पाठयला. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपल्या परजेची भेट केली. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेषितल्या सर्व सक्त्यांतली आदार दिन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो, अशें ताणें म्हणलें. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपल्या परजेची भेट केली. हेंच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सापूत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केलें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांतां आनी फावो करतलो म्हूण आमी भियाविने ताची सेवा करूंक, पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती भागी, कित्याक सर्गींचे रास खरेंच तांचें. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 12 ओळ 13 तावन. तवळ जाम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली, इश्टा, तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला? उपरांत तांकां ताणें सांगलें, पळया, सर्व तरांच्या अपस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत, पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. एक ग्रेस्त मनशाच्या भुंयत एक पोटी उदंड पीक जालें. तवळ तो आपणायतल्या चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं? म्हजें पीक दास्तान करूं म्हाका सुवात पावना? शेकी तो म्हणालो, हांव एक करतां, म्हजीं कोठारां मोडून घालतां आनी व्हड कन्न बांदतां. सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतूं भरतां. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटां, अदृश्टवंत मनशा, साबार वर्सां पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सावकासाय घे, खा, पिये आनी गंमत मार. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिश्या, आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा, तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची, पूण देवा उजी ग्रेस जावन नातलेल्याची. देवाचे उतार हे. वखानी तुका क्रिस्ता.